आमच्या मोगाळ असर्यांगार सांत अंतोनीचे पवित्र रेलेकेची वा जिबेची दाबाची परब या 2025 जुबलेवाच्या वर्साच्या फेब्रुवारी 15 सोनवारा कुंदापुरांतल्या लोका आकर्षक केरेकट्टे सांत अंतोनीच्या पुणशतांत व्हडा संभ्रमान आचरण करता। फेस्ता दिसा सकाळी 10:30 वरार उडुपी दिएसीसीचो बिस्प अदीक मनादीक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो कोंकणी भाशेंत मीस भेटयतलो आनी सांजेर 4 वरार शिवमोग्गा दिएसीसीचो विगार जेराल भोव मनादीक मॉन्सेंजर स्टॅनी डिसोजा कन्नड भाशेंत येवकरिस्ताचे आराधन सोलोन व्हरून मीस भेटयतलो। त्या दिसा सर्वांक दोनपाराच्या जेवणाची मांडावळ आसतली। येया जुबलेवाच्या या वर्सा पुणशताची भेट करा आणि देवाची भरपूर कृपे आशीर्वादां जोडून घेया। तुमचो मोगाळ पुणशताचो रेक्टर बाप सुनील वेगस। सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या। तितल्यार ताची आवय आनी ताचे भाव थंय येवन पावली, पूण भायरच रावून ताणें जेजूक आपोवंक धाडलें। लोकांचो जमो ताचे भोंवती बसून आसलो देखून तांणी ताका सांगलें, अळे तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यांत तुका विचारतात। पूण जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो, म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण? आनी भोंवतणी बसून आसलेल्यांचेर दिश्ट गवंडावन ताणें म्हणलें, हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव। जो कोण देवाची कुशी करता तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय। देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता। क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो, सुवार्थेचें वाचप आमी आयकलें। जेजूचे आवयन आनी जेजूच्या भावांनी जेजूक मेळोवंक येवचो संदर्भ हे सुवार्थेंत आमचे समोर दवरलेलो आसा। आनी जेजू कितें करता गे म्हळ्यार हो संदर्भ ताच्या राजाचो स्वभाव, ताच्या कुटुंबाचो स्वभाव कितें गे म्हणून सांगच्याक उपयोग करता। कोण म्हजी भाव आनी कोण म्हजी भयण, कोण म्हजी आवय? तो म्हणटा, जी कोण सर्गी आसच्या म्हज्या बापाची कुशीक करतात तेच म्हजी भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय। आमी पळयता मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, जायत्या जाणांनी हो एक संदर्भ जेजून मुरयेक अगौरव दाखयलो म्हणून सांगच्याक उपयोग केल्लो आसा। आमी पळयता प्रोटेस्टंट रिफॉर्मेशन या काळांत सुरू करून आतां वरेग हे वाक्य कातोलिकांनी मुरयेतें दाखोवची भक्त टिक्का करच्याक वापरलेलें आसा। कातोलिकांनी मुरयेतें दाखोवची भक्त टिक्का करच्याक ह्या वाक्याचो उपयोग जाल्लो आसा, जावनूच आसा आनी की जातलो। आनी टिका करच्या मुखांतर ते कितें म्हणटात गे म्हळ्यार, जेन्ना जेजूनच मुरयेक मान दिवना आसता या तिका तिजो जागो तिका दाखयला आसता, या तिका कनिश्ट स्थानाक देवयलें आसता, तिका सक्ट
16वें समासम केला आसता या कातोलिकांनी मात्र मुरयेक वयर दवरला. मुरयेक जेजू अगौरव दिता आनी कातोलिकां मुरयेक जायतो मान दितात. जी कोण देवाचे कुशी करतात ती म्हजी आवय ती म्हजे भाव ती म्हजे बहीण म्हणच्या मुखांतर जेजू कितें करता की म्हळ्यार ती म्हणटात ती एकली देवाची कुशी केल्ली स्त्री. आमच्या मदें जायते जाणां आसात देवाची कुशी करची. हांव करता जावं पुरो तुमी करता जावं पुरो आनी एकलो करता जावं पुरो. जेजू कितें करता की म्हळ्यार ताच्या आवयक मुरयेक ह्या सगळ्यांक समासम करता. मुरयेक सकयल देंवयता पूण कातोलिकां मुरयेक वयर दवरतात. मगळ भावांनो आनी भयणींनो ह्या देवाच्या उतरांचो ह्या रितीन उपयोग केल्लो आनी आमची भक्त टिका केल्ली आमकां पळोवंक मेळटा. निजायकी जेजूची प्रतिक्रिया आमकां एका रितीन समजोवंक कश्ट एका रितीन आमकां आजाप पावशें करता. पूण आमी इल्लेशे गुंडायेक गेल्यार निजायकी जेजू ह्या उतरा मुखांतर कितें सांगूंक सोदता तें आमकां समजता. हांवें म्हणयत जायत्या कारणांक लागून हांगा जेजू अगौरवान मुरयेक लेखता म्हणलें मानून घेवंक जायना. जायत्या कारणांक लागून हांगासर जेजू मुरयेक अगौरवान लेखता म्हणून मानून घेवंक जायना. त्या दोगूनी कारणां खंयचीं म्हणलें इल्लेशें आमी सोदून काडया. पयलें कारण कितें म्हळ्यार डेकालॉग 10 कमांडमेंट्स ह्या देवाचे उपादेश. निर्गमन पुस्तकांत 20व्या अवस्वरांत देव इस्रायल आसलेल्या थंय देंवता आनी तांकां 10 उपादेश म्हज्या मुखांतर दिता. आनी 10व्या उपादेशांत 4थो उपादेश कितें म्हणटा तुज्या आवय बापायक मान दी. मगळ भावांनो आनी भयणींनो आवय बापायक मान दिवंक देवानंस दिल्लो उपादेश. आनी आमच्या जराल समजोणे प्रकार आनी समजोणी सारकी तें कितें म्हळ्यार जेजू खंयचेय उपादेश मोडिना. मोडता गे जेजू खंयचेय उपादेश मोडता गे सांगा. मोडता गे मोडिना. जेजू खंयचेय उपादेश मोडिना. जेजू खंयचेय उपादेश मोडटा म्हणून खंयच्याय एका वाक्या मुखांतर आमी दाखयलेलें जाल्यार अळे ह्या वाक्यांत आमकां कळटा कितें म्हळ्यार हांगासर जेजू देवाचे उपादेश मोडटा म्हणून सांगल्यार कितें जाता की म्हळ्यार आमी तें वाक्य सारक्या रितीन अर्थ करूना म्हूण जाता. समजलें गे समजलें गे कित्याक की म्हळ्यार जेजून देवाचे उपादेश मोडूंक साध्यच ना. त्या देखून खंयचेय वाक्य काण घेवन हांगासर जेजू देवाचे उपादेश मोडटा म्हणून सांगल्यार ताचो अर्थ कितें. जेजू देवाचो उपादेश मोडटा म्हणलो अर्थ की ह्या आमी समजली रीत सारकी ना म्हणून अर्थ. कितें अर्थ दिव्येत. आमी समजली रीत सारकी ना म्हणून आमी म्हणयेत न्हय गे. आनी त्या देखून मगळ भावांनो आनी भयणींनो आमी पळयता हांगासर हें वाक्य काण घेवन ह्या वाक्या मुखांतर जेजू मुरयेक अगौरव दिता मान दिना म्हणून सांगल्यार ताचो अर्थ कितें गे म्हळ्यार जेजू देवान दिल्ले
उपदेशांचो चवथो उपदेश मोडटा म्हणलो अर्थ जाता. त्या देखून अशें सांगलेल्या वरवीं आमी कितें समजोव्यात गे म्हळ्यार आमी तें वाक्य अर्थ करून घेतलेली रीत सारकी ना. त्या देखून जी कोण मोगाळ भावान आनी भयणीनो जी कोण हांगासर जेजू मुरयेक अगौरव दिता म्हणून सांगतात जाल्यार आमी तांच्या विशयान तितलें मात्र सांगयेत. तें कितें म्हळ्यार तुमी अर्थ करून घेतली रीत सारकी ना, सारकी ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो तर खंयच्या रितीन हें वाक्य आमी समजून काडचें तें येवचें दुसरें सवाल, स्वाभावीक सवाल. खंयच्या रितीन आमी हें वाक्य आमी सारकें करून काडचें. ताचो अर्थ ह्या रितीन आसा. जेजू हांगासर कितें करता की म्हळ्यार हो एक संदर्भ गरजेची एक शिकोवण दिवंक वापरता. गरजेची एक शिकोवण दिवच्या खातीर ह्या वाक्यांचो तो उल्लेख करता. न्हय मुरयेक अगौरव दिवंक बदलाक एक वर्ते शिकोवण दिवंक. देवाच्या कुटुंबांत देवाक विधेयपण दाखोवच्याक प्राशस्त्य या प्रायोरिटी दिवच्याक ह्या वाक्या मुखांतर तो आमकां आपयता. ह्या वाक्याचो सोम्या जेजू क्रिस्तान उल्लेख केल्याचो उद्देश कितें म्हळ्यार देवाच्या कुटुंबांत देवाक विधेयपण दाखोवंक आमी प्रायोरिटी दिवचे, प्राशस्त्य दिवचे. तो अर्थ. त्या देखून आमची प्राशस्त्य कितें, आमची प्रायोरिटी कितें? टू ओबे गॉड, टू ओबे गॉड. हें दाखोवच्या खातीर, हें शिकोवच्या खातीर, न्हय मुरयेक अगौरव दिवच्या खातीर जेजून ह्या वाक्यांचो प्रयोग केल्लो. त्या देखून म्हाका भावान आनी भयणीनो हें आमी सारकें करून समजोवंक जाय. तो कितें म्हणटा की म्हळ्यार हांव आयलां ह्या संवसारांत एक नवें कुटुंब आसा करूंक. जेजू ह्या मुखांत कितें सांगता? हांव ह्या संवसाराक आयलां एक नवें कुटुंब, a new family, to establish a new family. I have come to establish a new family म्हणून तो सांगता. ह्या खातीर तो ह्या वाक्यांचो उपयोग करता. आनी हें कुटुंब मोगाळ भावान भयणीनो रक्त संबंधाचेर होंदोन ना, रक्त संबंधाचेर होंदोन ना. त्या देखून आमी बेजार पावचे म्हणून ना. हो मुरयेक एक वर्तें भाग फावो जालें रक्त संबंधांत ती जेजूची आवय जाली, मनीस जाल्या जेजूची आवय जाली, देवाची आवय जाली. आमकां भाग मेळो ना न्हय गे म्हणून आमी कंत करीचे म्हणून ना. कित्याक म्हळ्यार देवान आसा केल्ल्या नव्या कुटुंबाचे सांदे जावंक रक्त संबंधाची गरज ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. कित्याची गरज आसा गे म्हळ्यार आमी देवाची कुशी पाळची गरज आसा. देवाची कुशी तूं आनी हांव पाळता जाल्यार देवान ह्या संवसारांत आसा केल्ल्या ताच्या कुटुंबाचे सांदे आमी जाता. त्या देखून म्हाका भावान भयणीनो ती जावन आसा बरी खबर, ती जावन आसा बरी खबर. त्या देखून देवाक विधेय जावच्या त्या आत्मीक नीज गजालीचेर ह्या देवाच्या कुटुंबांचे सांदे जावचे अवलंबून आसा, अवलंबून आसा. त्या देखून हो अर्थ हांगासर जेजू दिता. देखून जो कोण देवाची कुशी करता तो म्हजो भाव, भयण आनी आवय म्हणून जेजू आमकां सांगता. देखून मोगाळ भावानो आनी भयणीनो जेजून आमकां फावो केल्ल्या त्या नव्या करारांत तूं खंयच्या देशाचो, तूं खंयच्या कुळयेचो, तुज्या खातीचो रंग खंयचो, तुजें शिकाप खंयचें, तुज्या लागीं कितली आस्त आसा, या तुजें मट्ट जिणे मट्ट कितलें तें खंयचेंय गरजेचें न्हय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.
त्या देखून हें सगळें गरजेचें न्हयच न्हय. कितें गरजेचें म्हळ्यार मगाळ भावानो आनी भयणीनो, वय क्रिस्ता सोवें त्या नव्या सोल्ल्यांत आमी आसचें, नव्या सोल्ल्याक आमी विश्वासी जावन रावचें, तें गरजेचें. विश्वासपण दाखोवचें. नव्या सोल्ल्याच्या त्या रेग्युलेशन्सांक, त्या नियमांक हांवें विश्वासी जावन रावचें. देवान सांगलेलें आसा, हांव जावन आसा तुमचो देव, तुमी जावन आसात म्हजी परजा. आनी हें आमी वळखून घेवन ते आमच्या देवाची खुशी करचें, ते आमच्या देवाची सेवा करून आमी आसचें. त्या देखून मगाळ भावान आनी भयणीनो, ह्या संबंदांत कितें गरज गे म्हळ्यार न्हय आमचें रगत, आमचो रक्त संबंद, बदलाक जेजूचें रगत मात्र इम्पॉर्टंट. हो सल्लो जेजूच्या रक्तान आसा केल्लो, रक्तान आसा केल्लो. आनी त्या देखून ह्या संबंदाक आमी विश्वासी जावन जियोवचें, आमी विधेय जावन जियोवचें, तें आमकां ह्या देवाच्या कुटुंबांचें सादें करता. त्या देखून असली एक उत्तम शिकवण दिवचे खातीर ह्या शिकवण्याचो, ह्या उतरांचो जेजून उपयोग केल्लो आसा. न्हय मुरयेक अगौरव दाखोवंक. त्या देखून हें आमी समजून घेवंक जाय, असो अर्थ आमी करूंक जाय. परत मुरयेंत आमी फाटीं आयल्या जाल्यार देवाची खुशी करच्या संगतींत मुरी आसा आमकां एक उत्तम देख, उत्तम देख. पापा जोआंव पॉल दुसरो मुरये विशांत देवच्या एका शिकोवण्या वेळार अशें म्हणटा, बडव्यान मुरयेक बरी खबर हाडलेल्या वेळार थंयसर मुरयेच्या विधेयपणाचें निदर्शन आमकां उक्त्यान दिसून येता. थंयसर मुरी एक उत्तम देख आमकां दिता. थंयसर ती कितें म्हणटा, वय आपूण जावन आसा सोम्यांचे साकर्ण, तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं, तुजे कुशे प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणून ती म्हणटा. आनी अशें म्हणच्या मुखांतर मगाळ भावान आनी भयणीनो, देवाच्या कुटुंबांचे सांदें जावचें म्हळ्यार निजायकी कितें, ताचो अर्थ कितें म्हणून आमकां मुरी सोडोवन सांगता. मुरीच्या जिणे मुखांतर आमी समजता. त्या देखून मगाळ भावान आनी भयणीनो, मुरयेक आमी इतलो मान आमी कित्याक दिता म्हळ्यार ती केवल न्हय मुरयेक जल्म दिवन देवाच्या कुटुंबांचें सांदेपण घेता, बदलाक देवाची खुशी करून देवाच्या कुटुंबाचें सांदेपण वर्त्या रितीन ती घेता. आनी त्या देखून असल्या मुरयेक आमी वयर दवरून आमी तिचे परी देवाची खुशी पाळचे खातीर तिका एक देख कण घेवंक, तिका एक आदर्श कण घेवंक आमी मुरयेक मान दिता. मुरयेन देवाची खुशी केल्ल्या खातीर तिका फोवो आसलेलो मान, तिका गौरव आमी दिता. इतलो मान देवाची खुशी केल्ल्या मुरयेक इतल्या उत्तम मापान देवाची खुशी पडलेल्या मुरयेक आमी सकयल घालूंक जायना. सकयल घालूंक जाता गे जायना. आमी मान दिवंक आसा आनी तिची देख आमी घेवंक आसा. ही देख घेवंक जेजू आमकां उलो दिता. आनी त्या खातीरच आमी पळयता त्या कुर्साच्या मुळांत त्या जेजून मुरयेक आमच्या अधीन दिल्या आनी आमकां त्या मुरये अधीन दिल्या. त्या देखून मगाळ भावान आनी भयणीनो, मुरये बरी देवाच्या कुटुंबाचे सांदे आमी जावच्याक, देवाची खुशी सदांच पाळच्याक आमी फुडें सरया. ह्या पासत आमकां समेस्तांक कितें आदार गरज आसा तो आदार फावो जावं दी म्हणून हे मिसाचें बलिदान फुडें व्हरता आसतना आमी मागया. ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪ್ರೀತಿಯ ಸಂತರಾದ ಪವಾಡ ಪುರುಷ ಸಂತ ಅಂತೋನಿಯವರ ಪೂಜಾ ಅವಶೇಷದ ಮಹೋತ್ಸವವನ್ನು ಫೆಬ್ರವರಿ ತಿಂಗಳ 15ನೇ ತಾರೀಕು ಶನಿವಾರದಂದು
ಅತ್ಯಂತ ಸಂಭ್ರಮದಿಂದ ಮಲೆನಾಡಿನ ತಪ್ಪಲಿನಲ್ಲಿರುವ ಕೆರೆಕಟ್ಟೆಯ ಸಂತ ಅಂತೋಣಿಯವರ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಆಚರಿಸಲಿದ್ದೇವೆ. ಅಂದು ಬೆಳಿಗ್ಗೆ 10:30ಕ್ಕೆ ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷೆಯಲ್ಲಿ ಹಬ್ಬದ ಸಾಂಭ್ರಮಿಕ ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಪರಮಪೂಜ್ಯ ಜೆರಾಲ್ಡ್ ಐಸಕ್ ಲೋಬೋ ಧರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷರು ಉಡುಪಿ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರ ಇವರು ಅರ್ಪಿಸಲಿದ್ದಾರೆ. ಸಂಜೆ 4 ಗಂಟೆಗೆ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಪರಮಪ್ರಸಾದದ ಆರಾಧನೆ ಹಾಗೂ ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಶಿವಮೊಗ್ಗ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರ ಗುರುಶ್ರೇಷ್ಠರಾದ ಅತಿ ವಂದನೀಯ ಸ್ಟಾನಿ ಡಿಸೋಜರವರು ಅರ್ಪಿಸಲಿದ್ದಾರೆ. ಭಕ್ತಾದಿಗಳಿಗೆ ಅಂದು ಮಧ್ಯಾಹ್ನದ ಊಟದ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇರುತ್ತದೆ. ಬನ್ನಿ, ಜುಬಿಲಿ ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ಸಂತರ ಪುಣ್ಯ ಸ್ಥಳವನ್ನು ಭೇಟಿ ಮಾಡಿ ಸಂತರ ಮಧ್ಯಸ್ಥಿಕೆಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ವರಧಾರೆಯನ್ನು ಬೇಡಿ ಪಡೆದುಕೊಳ್ಳಿ.